हे हितून जमाना कोता येना. आनी विकपाक काडिल्ले. आनी पळय काडिल्ले न्ही. पळय ऊस पळय आसा ते हांगा घाटार पळय आसा सांगता हांव न्ही. दवाचे दवाचे पिकता हांगा. उदक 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 जमनीक चल्लें हांगा पीक. हांगा ऊसाचें पीक जायना गोंयांक. हें तांकां सांगप तांकां. आनी ही रिकवरी पळय आसा ऊसाची, ती हांगसर हेची जायना. आनी ताका लागून ही शुगर फॅक्टरी हांगा शुगर कारखानो चलना आनी पोरणो जाला. मदीं कोण तरी ती मशिनरी नवी घेवपाची केल्ली. गरज ना. पयशे बेश्टे खर्च करपाची गरज ना, कांयच करपाची गरज ना. आनी कामगारांक सेटल करात, कामगारांक तांकां तेंचे हें करात, तेंचे मोकळे करात. आनी त्या प्रमाणे तांकां दुसरी दुसरी एका कित्याक तुमी आतां म्हणलें, दुसरी क्रॉपाक पयशे दियात तांकां, दुसरी क्रॉप काडूनी जी गोंयांक. आनी ती हॉर्टिकल्चर ताका पयशे दियात. आनी ते सगळे फ्रूट सगळे फायव स्टार हॉटेलांनी चलता. म्हशी घालपा दिया, दूद चलता, सगळे तरेचें हें चलता. ताका पयशे दिया शेतकऱ्यांक. म्हणजे हें नाका आशिल्लें आमी झगडप ना. कितें म्हणटरीच ही शुगर फॅक्टरी ही जाणटी जाल्या आनी ते करता जाल्यार, रिपेर करता जाल्यार खुबशे आनी कोट्यांनी शेंकड्यांनी पयशे. म्हणजे म्हाका दिसना तो लेयला काय कितें करता तें म्हाकाय खबर ना. कोण कट Speaker sir. करपाचे पयशे आयले ते लेयला म्हणटा तें हांव नकळो. स्पीकर सर, हांगा आमी खुबशे जाण जाणटे जाल्यात. ना रे. हांगा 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 ह्या सभागृहाक आमी खुबशे जाण जाणटे जाल्यात. हय. जर आमी तांकां मारून उडोवया? ना रे, तूं कितें म्हणटा? ना, हांव सरळ सांगता, जाणटे जाल्या म्हणून ती ना, काडसाळ प्रयत्न तूं करनाका. कितें म्हणटा तूं? हांव येता तुमच्या प्रश्नाचेर येता हांव. ना ना, कित्याचेर? येता तुमच्या प्रश्न. स्पीकर सर, हांव तेंच्या प्रश्नाचेर, तुमी उलया पयले. शुगर फॅक्टरीचेर? हांव येता. शुगर फॅक्टरीचेर? हय. शुगर फॅक्टरी ही चलपाची ना. शुगर फॅक्टरी हांगसर ही ऊस ऊस जो आसा रिकवरी जायना तितली. ऊस आसा बारीक जाता, मोठे ऊस जायना. ताका लागून शुगर फॅक्टरी चलना. आनी कामगारां जे आहा ते सेटल करात आनी शेतकऱ्यांक सेटल करात. आनी पॉलिटिशियन कोण पडटा पळय ते अननेसरी आपणाले ते आपणाले हें पळोवपाक बसता. ताका लागून ही फॅक्टरी गोवोरमेंटाची फॅक्टरी सांग मरे तर तूं. ही नाका. आनी गोवोरमेंटा लॉस करपाक Clear येना. कर. कोट्यांनी काँग्रेस गेल्या, उलयता हें? कापाकय हें गेलें. काँग्रेस उलयता Speaker sir. काय आमदार उलयता? स्पीकर सर. काँग्रेस उलयता? हांव उलयतलो, हांव अजून आसा. सगळ्यांक उलोवनी, मागीर हांव उलयतां. पळय कितें उलयता. जाणट्यांक उलयनी, मागीर हांव नेणटो उलयतां. रे बाबा. आयक, ते उलयता ते आयका.